Three not three votes घेवन विन जाला. कितें तुमचे प्रतिक्रिया, कितें म्हणपाचें? खूब बरें दिसता. एक्चुली एक्चुली हे वीन म्हाजे बापूयचे आहा, लेट मिस्टर मिल्टन मार्कस. तेजे लागून म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळलेले आहा आनी म्हाका खूब खुशी लागता, ओवरवेल्म आहा की म्हाका ही जीत मेवलें. आनी हांव हेच प्रार्थना करता की फुडें वचून तेजें कितें काम आसलें which is uncompleted, not completed yet, ते फुडें काडूंक जाय आनी ते कंप्लीट करूंक जाय तेका लागून. सो हेच मागता आनी thank you to all my voters ward सिक्साचे. देव बरें करूं मागता आनी that's it. Ward number सिक्सान अजून कितें कामां उरल्यां अशें तुमकां दिसता? अशें तर म्हाजे बापोयान खूब काम केलेलें. रोड्स आतां उरलेले, लायटी उरलेले आहा, मातशें डेव्हलपमेंट उरलेलें आहा, ते सगळें कंप्लीट करूंक जाय. लोकाचे थोडे काम आसता, गरिबाचें काम आसता, ते कंप्लीट करूंक जाय. ते मातशें ताका हेल्प करूंक जाय. ते थोडे थोडे उरले आहा, ते हे टर्मान म्हाका कंप्लीट करूंक जाय तेका लागून. No, no backing of any political party. I only have my father's backing, and that, I think, it showed that that's more than enough. Your father was a staunch congressman. What about you? I am still new to this, and I've just entered politics, but there's long time to decide for that. तेजो लोक थंयल्या थंयल्या मेंबर, थंयल्या लोकांचो जावन आसा की तेंच्यांनी ताका बरे मतांनी मतांनी जिखोवन हाडलेले आसा आनी आमचे सगळे पंचायतीच्या मेंबराचो ताका फूल सपोर्ट आसलो आनी ते आयज बरे भरघोस मतान निवडून येयल्ले आसा. आमकां ताजो अभिमान आसा आनी त्या वॉर्डार जी कामां आसा पळय ती तेज्या हातून जातली.